Minister, Shri Vishwajit Rane, addressing the issue concerning the representations received about the Bhutani project in Sankol. Instructions have been given to the member secretary of the MPDA to conduct a thorough verification of all the details related to the project. Based on the findings, a show cause notice will be issued to the project proponent. नमस्कार. आयज हांव पळयता की सगळीकडे चर्चा चल्ल्या भुतानी इन्फ्राचो खूब व्हडलो कितें आसा. पयलींच्यान जायते परमिशनां ताका दिल्लीं आसा, जायते कन्वर्जन त्या प्रॉपर्टीची जाल्लें आसा आनी हांव मंत्री जावपाचे पयलीं हे सगळे गोश्टी घडोवन आयल्या. म्हणूनच आयज डिसिजन आमी जे घेतल्या की बोर्डान आमी योग्य तरेचे निर्णय घेवपाची गरज आसा. मेंबर सेक्रेटरी प्लॅनिंग अँड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी मार्मुगोवा जे कितें रिप्रेझेंटेशन्स आयल्या ह्यो सगळे आमी ताका धाडून ते व्हेरिफिकेशन करपाक आमी सांगलां. व्हेरिफिकेशन केल्या उपरांत आमचे कडेन धाडपाक लायल्या. बोर्ड मिटींग स्पेशली आपयल्ली आसा. म्हणजे हे सगळे व्हेरिफिकेशन ऑफ फॅक्ट्स जाल्या उपरांत बेस्ड ऑन द फॅक्ट्स व्हेरीफायड बाय द मार्मुगोवा प्लॅनिंग अँड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी आमचे बोर्डाच्या माध्यमांतल्यान आमी योग्य तरेचे डिसिजन घेवपाचें ठरयलें आसा. जर हे फॅक्ट्स जे रिप्रेझेंटेशनान आयल्या हे सारखे जाले काय फॅक्च्युअली करेक्ट आहा तर आमी योग्य तरेचे निर्णय आमी घेतले. मुख्य म्हणजे कितें आसा की आमकां खंयच इल्लेगिलिटी जाल्ली नाका आनी 17A आमी हिल कटिंग परमिशन आमी दिवंक ना आयज पर्यंत आनी ते प्रोसेस बी जावंक ना आमच्या डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान. आनी विशय हिल कटिंगाचो आमचे कडल्यान येना कारण आमी परमिशन दिवंक ना. आनी हे फॅक्च्युअल व्हेरिफिकेशन जाले उपरांत जर आमकां दिसलें की कितें तरी गडबड आसा एंड फॅक्च्युअल रिप्रेझेंटेशन एंड जे कितें रिप्रेझेंटेशन ह्या कंपनीन आमकां दिल्लें आसा ते चुकीचें आसा, आमी फाटीं सरचे ना हे रिवोक करपाक. आनी कितलेय व्हडली कंपनी आसल्यार आमी हे रिवोकेशन करपाक आमी फाटीं सरचे ना. आनी हे आमचे ठाम निर्णय आसा की कितें गोंय राज्यान घडटा ते कायद्या प्रमाणे गायडलायन्स प्रमाणे हे सगळे व्हेरिफिकेशन जावन फॅक्च्युअली जर करेक्ट असले तर गोष्ट वेगळी आसा. पण जर फॅक्च्युअली जर रॉंग रिप्रेझेंटेशन आमकां दिल्लें आसा तर आमी ह्या प्रोजेक्टाचो पूर्णपणे बोर्डाच्या माध्यमांतल्यान आमी हेजे सगळे परमिशन आमी विथड्रॉ करतले.